देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या शुभ वर्तेंत जर तर आमी नियाळ केल्यार सर्व वेळा आनी सर्व काळा पयलेंच शब्द आशिल्लो. शब्द देवा सोमे आसलो आनी तो शब्द देव जावन आशिल्लो. रचलेली हर एक वस्तू ताचे मुखांतर आयिल्ली. रचलेली हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. आनी तो जीवच मनशा कुळाचो म्हळ्यार म्हजो आनी तुजो उजवाड जावंक पावलो. आनी उजवाड काळोखांत प्रकाश, काळोखाक आटापोवंक ताचे वरवीं जालें ना. आनी तो शब्द या तो जीव या तो उजवाड जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी तो जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक येता. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पातकी आशिल्ले तेन्ना म्हळ्यार आदाम आनी एवेचे आवी देवपणा वरवीं आमचे भितर पाताक आयलें, पातका बराबर मोर्न आयलें आनी मोर्नान आमचे भितर ताचो अधिकार चलयलो. म्हळ्यार सैतानान ताचो अधिकार आमकां सर्वांक नाश करूंकच म्हूण चलयलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त संवसाराक आयलो हो मोर्नाचो अधिकारी जावन आसच्या सैतानाचो ताका नाश करूंकच म्हणून ताचो अधिकार नाश करूंक, ताका नाश करूंकच म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक मनीस जावन आयलो. पूण ताचेच मोरीफाद जाल्लो म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मोरीफाद जाल्लो तो संवसार ताका तांणी वळखलें ना, ताका घेतलें ना. पूण कोणें ह्या जेजू क्रिस्ताक स्विकार केला आनी त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर कोणें विश्वास दवरला तांकां देवाची भुरगीं जावचे हक्क परतून मेळ्ळे. म्हळ्यार हें स्पश्ट आमकां मस्त गरजेचें जावन आसा. स्विकार केल्लें, कालें स्विकार केल्लें. म्हळ्यार म्हज्या बदलाक पातकाचो सांबाळ मरण जावन आसा आनी हें मरण जेजू क्रिस्तान ताच्या क्रुसार खावन गेला. हांवें मोराच्या आशिल्ल्या जाग्यार जेजू क्रिस्त मेला. ताचे कश्ट, यातन, मरण आनी पुनर्जिवंतपणा वयर कोणें पुरा भरवोसो दवरला. आनी ताच्या नांवाचेर कोणें भरवोसो दवरला. ती सगळीं देवाची भुरगीं जावंक पावलीं. आदाम आनी एवेच्या आवी देवपणा वरवीं आमी ते भुरग्यांचे ते हक्क आमी वगडायल्ले. पूण जेजू क्रिस्ता मरीफाद बापाचेंच तें येवजण जावन आसा. जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां परतून तें भाग आमकां मेळना. कोणें ह्या जेजू क्रिस्ताचेर बाबार्थ दवरला? म्हजो सोडवणदार, म्हजो सोमी म्हणून कोणें बाबार्थ दवरला ती मात्र देवाची भुरगीं. सगळीं मागणें गेल्लीं देवाची भुरगीं जायनात. उडास दोरा. म्हज्या बदलाक आनी हांवें जियोवचें जाल्यार जेजू क्रिस्ता खातीर. म्हणून कोणें ह्या जेजू क्रिस्ताचेर बाबार्थ दवरला तीं देवाची भुरगीं जालीं. तीं जल्मलीं न्हय रक्तामासा वरवीं, न्हय कुडीचे सैमीक घडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं, बागार तीं देवा वरवीं जालीं. कशें? कशें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचेर बाबार्थ दवरले वरवीं परते आमकां तें भाग मेळ्ळें. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही कृपा आज म्हाका आनी तुका जेजू क्रिस्ता मुखांतर मेळ्ळ्या. उडास दोरी सई. ही कृपा म्हाका आनी तुका मेळिल्ली जेजू क्रिस्ता मुखांतर. कृपा पातकाचें बोगसाणें, कृपा मोर्नांतावन जिविताक, कृपा सोडवण, कृपा पवित्रोत्मो आमच्या काळजांत, कृपा देवाची परजा आनी कृपा जावन आसा देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताचे आमी जावचे हक्क देवाची भुरगीं हें जेजू क्रिस्ता मुखांतर मेळ्ळां. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, ही कृपा आमी कोणेय वगडोवंक नजो. कोणेय वगडोवंक नजो मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ही वगडोवंक नासतना जियोवंक आमकां शुभ वार्ता मस्त गरजेची. चड आनी चड आमी नियाळ करतना ह्या कृपे विशांत आमकां कळटा. चड आनी चड पवित्रपणाची जिवीत आमकां जियोवंक जाता. आमेन.